गोंय योग्य मार्गार, गोंय गुंतवणूक येता. इन्व्हेस्टमेंट गोवा परिशदेच्या उक्तावणाक मुख्यमंत्री उलयलो. सरकाराचे जीसीसीआयक 75 नवे इन्व्हेस्टमेंट युनिट हाडपाचे टार्गेट. गोंयच्या मिनेराच्या नांवार आशिल्ली परंपरागत लिजा 6 जून मेरेन खाली करूंक गोंय सरकारान दिल्ले ऑर्दी आड मिनेरांनी हायकोर्टान घाल्ली याचिका भायर. लिजा सरकारा कडेन. सांग्यार आंबेघाटार कुशिल्ली कूड 14 ते 22 वर्सां मजगती पिरायेची चलयेची. चली आशिल्ले गुरवार. रस्त्या सकयल प्लास्टिकाचे पोतयेन बॉडीची पोटली. पुलिसां मुखार ब्लायंड केस. झेडपी उमेदवारी अर्जाचे विस्कटावणी उपरांत 16 उमेदवारी अर्ज घेतले मानून. रेईश मागोश 4, कुठ्ठाळे 4, दवल्ले सगळ्यांत चड 8 अर्ज. बीजेपी, काँग्रेस, आप, नव अपक्ष रिंगणांत 16 मतदान. बेळगांव गोंयचो चोर्ला घाटावेलो रस्तो काबार. लोकांक यो वच करपाक त्रास जाता म्हूण कर्नाटकांतल्या जांबोटीच्या लोकांचो रास्ता रोको. ट्रॅफिक बरोच वेळ जाम. आनी ISL सुरू. पयली मॅच केरला ब्लास्टर्स आड ईस्ट बंगाल कोची नेहरू स्टेडियमार. कोविडा उपरांत फॅन्साक परत स्टेडियमार येवकार. FC गोवाक पयली मॅच 12 ऑक्टोबराक.